आमच्या घराच्या भायर तुळशीचे झाड असताच, बट आमकां ते तुळशीच्या झाडाचो महत्व आसना। आमकां एकूच खबर आसता की सकाळ फुडें आमी तोंड धुलें न्हालें की तुळशीच्या झाडाक आमी उदक घालपाक जाय तें आनी अगरबत्ती दाखोवपाक जाय म्हूण। पूण तुमकां खबर आसा, जर आमी तुळशीच्या झाडाची च्या डेलीच्या डेली पिली तर आमकां कितले बेनिफीट मेळटले ते। तर आयच्या व्हिडिओन हांव तुमकां शिकयतलें की तुळशीची च्या आमी कशी करपाक जाय ती। सगळ्यान पयलीं हांवें हांगासर एक तोप घेतला आनी तातूंत 2 मनशांक जाय अशें उदक घेतलां। ताच्या उपरांत ह्या उदकान हांव थोडीशी तुळशीची पानां घालता। तुमकां जर जाय जाल्यार तुमी तुळशीची केसरां पासून ह्या च्यावेन घालू शकता। खूबशे जाणांचे अशें आसता की च्या पियना जाल्यार हेडेक कसो जाता, तकली दुखता सारकी। बट तुमकां खबर आसा, ही जर च्या तुमी पियाली न्हू जाल्यार तुमकां हेडेक जाता पळय तो एकदम गायब जातलो। आनी प्लस जॉयंट्स पेन आसा आनी आमचे पिरियड्साचे जे पेन्स आसता न्हू ते ऑटोमॅटिकली छूमंतर जातले, म्हटल्यार ते गायब जातले। तशेंच तुमचे स्किन रिलेटेड जे इश्यूज आसा जशे की एक्ने, पिंपल्स ते ऑटोमॅटिक गायब जातले। आमच्यो बायलांच्यो सदांच कंप्लेनी आसता की हेअर ग्रोथ जायना, बट तुमकां खबर आसा, ही जर च्या तुमी पियाली जाल्यार तुमचो हेअर ग्रोथ बूस्ट जातलो। ही च्या खतखतपाक लागली, जशी ही च्या खतखतपाक लागतली न्हू तशी ऑटोमॅटीक ह्या च्यावेचो कलरूय बीन चेंज जावपाक लागतलो। तुमकां च्या पावडर हे पासून ह्या च्यावेन घालपाची गरज ना। तुम्ही पळयलें ह्या च्यावेचो कलर कितलो बरे तरेन येयलेलो आसा पळय तो। ह्या च्यावेचो कलर चेंज जालो की आतां हांव हांगासर फ्लेम बंद करतले। दुसरें म्हळ्यार ह्या च्यावेन साखर घालपाची गरज ना। साखरेचो सबस्टिट्यूट हांव हांगासर हनी यूज करता, म्हळ्यार म्होंव। जाली आमची हेल्दीएस्ट टी रेडी। आतां तुमी एक ग्लास घेवपाचो आनी ही च्या आमी केल्या पळय ती ह्या ग्लासान घालपाची आनी सुशेगाद ही च्या पियोवपाची। तुमी ही च्या मॉर्निंग किंवा इवनिंग घेवं शकता, नाजाल्यार दोनूय टायमाचेर ही घेवपाक कांयच हरकत ना। तुमकां जर ही रेसिपी आवडली तर आत्ताच्या आत्ता रुचेली ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी हो चॅनल तुमच्या फॅमिलीक आनी तुमच्या इश्टांक शेअर करपाक विसरूं नाकात आनी ह्या व्हिडिओक जाता तितले लायक करा।